हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय मिनी ब्लॉग्स. आयज आसा म्हज्या ब्लॉगांचो डे 7 आनी आयज वटपौर्णिमेचो दीस. आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा आयच्या दिसाचें म्हत्व. तरी आसतना सांगूंक कशें दिसता की आयच्या दिसा आमी बायलां उपास करता वटपौर्णिमेचो. तो आमकां 7 जल्म आसा तोच घोव मेळचो म्हणून. तर हांव वडाची पुजा एक खांदी हाडून घरानूच करता, कारण आमच्या एरियेन हांगासर लागीं खंयच वड उजयल्लो ना. उजयल्लो वड आसता तेजीच पुजा करची अशें भट म्हणटा. ही जी खांदी हाडल्या ती ज्या वर्सा पयलेच वर्सान पुजा केल्ली पळय ती खांदी व्हरून आमी आमच्या घराच्या फाटल्यान जाग्यार लायिल्ली. तेजें आतां बरेंशें झाड जालां. ते मम्मीन म्हणजे म्हाजे सासूमायन कालूच म्हणल्यार आदले दिसा घेवन येयल्ली ती खांदी. हे पळय अशे तरेन हांवें ही पुजा मांडल्या आनी म्हाका जमता ते भशेन हांवें ती केल्या. सो मागीर हांव रेडी जालें, सवायशीण बायलां येवपाची आसली म्हणून, आनी चड कांय शूट करूंक ना. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्स फॉर वॉचिंग माय व्हिडियोज. प्लीज लायक, कमेंट, शेअर एंड सबस्क्रायब माय चॅनल. थँक्यू व्हेरी मच.